सगळे उभी राहूया. तुझे सोशी आयल्या दोन्या मोजो तुझी मागो तामकां आयको तुझा सोमेस्ताची दोवे मागोय गरज आमची आयको तुझा सोमेस्ताची दोवे मागोय गरज आमची. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पव तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाचे बावंडो पिडेंत आसलो मनीस खूब दुखी निराशी एकसुरो वसकूच आसता. असल्या वेळार पिडेमोतांक आमच्या मागण्यांची आमच्या वेळाची आमची गोठायतल्या उतरांची आनी घोडेक आमच्या दुडवांच्या आदाराची गरज पडटा. होय म्हाका खुशी आसा तूं नितळ जा. ही जेजूची घोटाय आनी पेकोणतली उतरां आयकून तो कडकार खूब खुशी जालो. आज आमच्या दोन प्रांतांत भलायकी कशितायेचो दीस पाळटना आमकां सगल्यांक पिडेवंतां सगळें उस्क्यान बलोलीं कोर म्हूण जेजू लागीं मागतना सगळ्या पिडेवंतांक जेजूची घोटाय आनी पेकोणी हे मिसाचे भेटेंत मागुयात. आनी मिसाची भेट पडात जावची पासत वेळार आमच्याच पातकांची दूख धरून सगळीं बाराबर म्हणया. हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तणान चार वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगीन ती सदांच आंकवार मरे सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परादेवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता. सर पोदेदार देव आमची काकलूत कर आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोन्या काकूत सोम्या काकूत Krista kagut ko Krista kagut ko Sonya kagut ko Sonya Sorves pora deva surgicharaya sorporveda deva Bapa ami duka namaskar duta ami duka dinvasa tuja guru bova paso ami duka wakaka Murma deva kuzuri Hari shanti dacha istak sansari Sumya Jesu Krista Papa cha ekles puta Sumya deva deva chishide Tu samsara che papkatai Amchi kagut Tu Bapa jauh poslai Amche magni aikunge Mui madeva kusoli Hari shanti dacha istak sansari Ida povitrat mea sagati
देवा बापाचे मोयरे जेजू क्रिस्ता एकलोस तू povit eklos tu isvor eklos tu porvisvor mój ma deva kucolki ani shanti dacha ishak samsari प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिल्याय. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे परमणे जिवंक आमकां आदार दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं देवचे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. लेवी शास्त्र्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसाक आनी आरोनाक सर्वेस्परान अशें सांगलें, एका मनशाचे खातीर सूज वो गावो वो एक कोत आसत आनी तें खोडाची पिडा दिसत जाल्यार ताका आरोन याज्ञिकाशी वो ताच्या खंयच्याय पुता याज्ञिकाशी हाडचो. खोडाची पिडा जाल्ल्यान पिंजकें आंगाक घालचें आनी ताच्या माथ्याचे केंस उक्ते सोडचे आनी ताणें आपलो वयलो ओंठ धांपून बोब मारची. मेळ्ळो ताका पिडा आसोसोर मेळ्ळो उरतलो. देखून तो मोळा भायर एकलोच आपलें बिराड करतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सगलीं म्हणुया. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. गुन्यांवाचें बोगसोणें जोर मेळ्ळें, पातकाच्या कोत जोर धुवन काडलें. मनीस कितलो बागी. सर्वेस्परा मुखार जोर कोणाक गुन्यांव ना, कोणाच्याच मनान जोर आडकानात तो मनीस कितलो बागी. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो. म्हजें पातोग हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव ओळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातोग पोक्षिलें. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. सर्वेस्परा सोवे संतोश भोगात. बऱ्या मनशांदो आनंदान मुरगोटात. प्रमाणीक काळजाच्या सगल्या मनशांनो येयात. संतोशाचे उल्हास सोडात. जबाब. तुज्या गोपान हांव लिपून रावतां. आकांताच्या वेळार तूं म्हाका राखून दवरताय. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, तुमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय करतात जाल्यार तें सगलें देवाक महिमा दिवचे खातीर करात. जुदेवांक वो ग्रीकांक वो देवाचे पवित्र सोबेक खोटी देख दिवं नाकात. हांव करतां तशेंच तुमी करात. म्हज्याच फायद्याचे कांय चिंती नासतना पूण सगल्यांचो फायदो पळोवन सोमेस्तांचें तारण जावचे खातीर सगल्या म्हज्या कोडण्यांनी हांव सगल्यांक पावोवंक वावुरतां.
हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करतां तसोच तुमी म्हजो पाटलाव करात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावात. Joy always pora, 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 joy always pora. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उजवलो आनी देव आपले पोरजेक मेळूंक आयलो. Joy always pora, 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 joy always pora. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एक कोडकार जेजू सरशी उपकार मागूंक आयलो आनी दिमी घालून ताणें म्हणलें, तुका खुशी आसत जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोड करूंक जाता. ताचें चुरचुरें धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी ताका लावून म्हणलें, वय म्हाका खुशी आसा, तूं नितोड जा. अशें म्हणना फुडें ताचें कोड नाच जालें आनी तो नितोड जालो. जेजून ताका बेगीन धाडलो आनी कोरायेन म्हणलें, पळय कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग यादनिकाक दाखय आनी तूं नितोड जालाय म्हूण तांकां गोवायकेची कुणां दिवचे खातीर मोजेसान फॉर्मायलां तें दान भेटय. तो गेलो पूण ही खबर अशे भाशेन परगटूंक आनी सगल्यांक सांगूंक लागलो की जेजूच्यान उक्ती खंयच्याच नगरांत बचूंक जायना जालें आनी भायर एक सूर्य सुवातेचेर ताका रावचें पडलें. तरी आसतना सगले कडेचो लोक ताचेशी येतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाखानी तुका क्रिस्ता. मोगाचे बाबंद डेमियन जोझफ वेन्स्टर बेल्जियम हांगासर जल्मलो. ल्हान आसतना खुशी आसली एक मिशनर यादनीक जावंक सिमनारीन भितर सरता आनी तो यादनीक जाता फादर डेमियन जोझफ वेन्स्टर. ताची नेमणूक हवाईन आयलँड्स हांगासर जाता. लेक आयलँडार मलकोय म्हणटा थंयसर लेपर हे दुयेंस जाता आनी जायते लेपर आहले ह्या आयलँडार सोडटा. हवाईन आयलँडाचेर लेपर जाता म्हणटच मलको हे पयसुल्या एका आयलँडाचे जुंयाचेर तांकां व्हरून दवरताले आनी कोणूय तरी तांची सेवा करूंक जाय आसलो. बिस्माचे प्रमाणें बिस्माच्या आदेशा प्रमाणें फादर डेमियन जोझफ थंयसर वेता. पळयता पोस्ती बरी आसना, लेप जाल्लो मनीस जायते आसले, फिरदां आसलीं, सारकें तांकां उदक मेळत नासलें, तांकां रावंक सारकी सुवात आसूंक ना, बरी फॅसिलिटी आसूंक ना. हें पळोवन फादर केदी भाशेन वावूर त्या लोकां मदें एक बांय वचून बांय खोडून उदक पायपलायन घालून सप्लाय करून बरें उदक तांकां दिवंक धाकले धाकले कोट्यो अशे घर कॉटेजीस करून तांकां रावंक तांची फेरदां दवरून तांकां बरो परामोस तो करतालो. आनी हें करतना ताकाय पिडा लागता आनी तोय मरता. मुखाचे भाव भणदो आयचो सेवादोर केरीच भाशेन आमकां देवाची खुशी की देवाक जाय आमकां पेकोण मेळ्ळोली आमी बरी जालोली. हाका लागून आयचो विशय वय म्हाका खुशी आसा तूं नितळ जा. साबार तरेन लोक कश्ट जाता. कोडकार कोड जालो म्हळ्यार त्या तेंपार तांकां भायर आयताले आनी काय बरें पयल्या वाचपान लॅबिशास आमकां उगडास कोता कशे भाशेन हें कोडकारांक कोड जाल्ल्या मनशान वागचें, कशे भाशेन जियोचें, खूंय रावचें
तें आमकां खबर दिता. कोट पुडलोल्या मनशान यानिकाक दाखोवंक जाय पोट पुडलां जाल्यार. पिंजलोलें आंगलें घालूंक जाय, केंस सोडूंक जाय आसले. आनी खंय जर आसा बोव मारची, कोणूय मनीस येवपा म्हण बरयलो, बोव मार जाय, मेळत मेळत ओंठ धांपून एक. आनी वयर एकसुऱ्या जाग्यार तांणी रावंक जाय आसलें. लोकां मदें येवंक जाय नासलेलें. कोट फुटलेलो तो. एकसूरपण तो आसा एक व्हडली पिडा ती मनशाक बेन काबार जाता. मनीस दुयेंत जाता खरो, पूण त्या मनशाची तूं खबर घेयना, एकलोच रावता. तो ओदीक ह्या एकसूरपणान आपलो जीव सोंपोवंक वो ताचो जीव सोंपून वेता. आनी असलीच गत ह्या कोडकारांची त्या तेंपार आसलेली. हात लावंक जायनासलें. त्या मनशाक हात लायलो तूं मेळो. पूण जेन्ना कोडकार जेजूशी येता तुका जाय जाल्यार म्हाका नितळ कर. आनी जेजू म्हणटा वय म्हाका कशें. जेजू हात लायता, दाखयता जेजू ही पिडा लागची ना. जेजू पदवेदार, जेजू देव पिडेचेर पिडा पेकोवन दिवपी, पिडेचेर ताणें जैत व्हरूंक जाता. हात लायता, द ह्युमन टच. हात लायनासलेले, हात लायता, पेकोवन दिता. वय म्हाका खुशी आसा, तूं नितळ जा. ही ती देव बाप्पाची खुशी, जेजूची खुशी की आमी नितळ जाल्लीं. साबार वाटांनी न्हूच फकत पिडेंतली जावं हेर पिडा, मोनाची पिडा, काळजाची पिडा, दूख कोंत आसा, असले पिडेंतली निवारूंक जेजूचें जाता आनी जेजूक खुशी आसा. पूण गरज आसा ती म्हणल्यार मुखाचे बाब म्हणटा दाखोवंक ही काल्तिकाय मागूंक देवा कडेन कशे भाशेन तुजी खुशी जाल्यार. हें गरजेचें. सायबा म्हाका पेकोय एकवय ते पेकोय ना. तुजी खुशी जाल्या जेन्ना हांव असली विनंती करता, समज म्हणटा पेकोवणी मेळना, हांव निराशी जावंक शकता, पूण देवाड जाय ती तेमा हाडूंक शकता, वो भावाड सोडूंक शकता. म्हणून बेस्ट वे तूं म्हणटा मेंटली प्रिपेर. तुजी खुशी जाल्यार म्हणटा तूं रेडी आहा ऑलरेडी. जीव देवाक जाय जाल्यार देव पेकयतलो, नाजाल्यार देव म्हाका कृपा आनी बळ दितलो ही पिडा भोगूंक, हे त्या प्रस्नाक फुडो करूंक आदार दितलो. देखून तुजी खुशी जाल्यार असली मागणी घालूंक गरज आसा. मोगाचे भाव भयणींनो, आज आमच्या गोंयच्या दुरपांतान भलायकेच्या फेस्ताचो दीस, हेल्थ अपोस्टोलेट. आनी ह्या संदर्भान पिड्यासां सगळें कितें भाशेन हुस्को दाखोवंक आयचो सेवा दवरूंक आमकां उगडास करता. दुसऱ्या वाचपान केलीच भाशेन आमकां देवाक महिमा दिवंक, तूं जें कितें खाता पियेता, म्हणजे देव म्हाका कितें दिता, देवाक आर्गां दिवंक. आनी बगून आयच्या काळार भलायकी देव आमकां दिता, देवाक आर्गां दिवंक गरज. जावं कोविड-19 पिडा आमकां लागूंक ना. देवान राखल्यान सांबाळल्यान, पिडा भोगतल्यान देवान राखल्यान सांबाळल्यान आजून पर्यंत मरण ना वारगा. देवाक आर्गां दिवया. प्लस भलायकी पासत देवाक आर्गां दिवंक जाय. भलायकी आसा म्हूण तूं जाय तें बरेंपण करूं शकता. भलायकी आसा म्हूण तूं सिरीयस करूंक पावता. भलायकी आसा म्हूण तूं तुजे फॅमिलीचें कुटुंबाचें उदरपसण करूंक शकता. देखून देवाक दिनवासची गरज आसा. मोगाचे बाब म्हणदो खरी भाशेन आयचो सेवाच बोर जेजू भाशेन पिडे आसता सोबें, कश्टतल्यान सोबें दयाळ जावंक उलो करता आनी दाखोवंक खुशी हे पिडेस्तांची सेवा करूंक आमकां उलो करता. त्या काळार कोट फुडलोले पयस रावताले, एकसूपण येता, ते भाशेन आयच्या काळार पिडेन जाल्लो मनीस करता पिडा भोगता खरो, पूण तो एकसूपण भोगता. कोण ना म्हजी खबरी, कोण म्हजी खबरी येना, कोण म्हाका आदार दिना, कोणाक म्हजें पडलें ना, असली चिंतना घेवन तो एकसूरपणान आसता. तेन्ना मनीस ओदी निराशी जाता आनी तो मनीस बेगीन मरूंक शकता. द लोनलीनस किल्स द पर्सन फास्टर. एक म्हूण पिडींत आहा, तुवें तेजी खबर घेतली, केसा जायतो परामर्श केलो, तेका बरें दिसता. कोण तरी आसा तो आनीक वर्सां वो पिडयेक फुडो करूंक शकता. जर हांव ताची खबर घेयना, परामर्श करिना, ताच्या जिवितान हें दूख येता आनी हें निराशीपणा तो ओदीक बेगीनूच काबार जाता. म्हणटच आमकां खेरीत भाशेन पिडे आसता सोबें हुस्को दाखोवंक उलो करता.
आनी भोव करून आमचे कुटुंबान जेन्ना आमचीच गोरची आमचीच आवय पयस जाणटी पिडेंत पडटात आंथरुणार पडटात तेन्ना आमी जेजू भाशेन तांची सेवा करूंक तांकां बरें करूंक खुशी दाखोवंक गरज आसा. वय म्हाका खुशी आसा आनी ही खुशी पाळटना सेवा करतना जायते त्याग सॅक्रिफीस आमकां करूंक पडटले. एक मनीस घरांत पिडेंत पडप आंथरुणार पडप म्हळ्यार तुका आलो मेळना. आख्खो कुटुंबाचो टायम टेबल आलोता. हे ते कोस्ट ही ती रिस्क आमी घेवन आमचे पिडे आसतना सोबे आमी परामर्श करूंक गरज आसा. सॅक्रिफीस करूंक पडटा. आलो मेळना, भायर सरूं मेळना, पूण ह्या कोश्टांतल्यान ह्या पिडे वताक हांव सांगात दितां तो घटायेन भरता. आनी मेले उपरांत आमकां तीच खुशालकाय वय हांवें मगे माय चोयलो बरो परामर्श केलो. हीच भितरली खुशालकाय देव आमकां फावो करतलो. म्हणटच पिडे आसतना तुवें हुस्को दाखोवया. ताका ताचे मानान ताका लेखुया. द डिग्निटी म्हणटा ती ताका दिवंक गरज आसा. पिडेता तें सोडलो ताका सारको परामर्श करूं ना, नितळ करप ना. एक पाटी रुमान भितर सरले आमी कुमन्या केन्ना दिवपा येता वास येता सगलो मुताचो सगळें डंजन अशें गुदाम असो. ताका मनशाक एक डिग्निटी म्हणून आसता, मान म्हणून आसता, तो घेवंक जाय. तो पिडेंत जालो म्हूण त्या खडकारा भाशेन पयस ताका दवरले भाशेन तांकां पयसावचें काय मानान लेखुया. बरो परामर्श करुया हें गरजेचें. थोडी जायती जावन बरें करता. कोण हातरून आहाय आवय बापूय कोणूय आहाय जाल्यार बरें परामर्श करताय. भाव आहाय म्हणटा 4 जाण पडतो 3 म्हयने तेंगे 3 म्हयने हेंगे बरें आटाय तें तुमचें मदें बरो स मोज एक दाखोवंक हुस्को थोडे 6 म्हयने. एक पाट एकलोच बाब पळयता हेर तीग जावन दोग कांय खबर कोनाय ना म्हूण खबर घेनाय उलयनाय विजीट कोनाय. मेले उपरांत बाटां खावपाक धांवन येताय. कुसेंच आसा जाय मनशाक मांयक पायक परामर्श करूंक ना, सारकी खबर घेवंक ना, मेले उपरांत रोकडो येता धांवन. म्हणटच जाणट्यांची सेवा करुया आनी देव जाय तो आशिर्वाद म्हणटलो. पिडे आसता सोबें हो हुस्को दाखोवया आनी देव जाय तें आमकां बरेंपण भाव करतलो. तुका जायना मरे पावना मरे थोड्यांक आगलो मतलो काडूंक बरें दिसना. पूण डे एटलिस्ट हायर द पर्सन कोणाकूय कामां लायताय तें पळय कोराय. पयशे हायर पळयतले तेंय म्हणून सोदना पयशे. मागीर मेले उपरांत तें पासत म्हूण पयशे कसलो फायदो कांय उपयोग ना. जिबे आसतना कश्ट आयली उपरांत सगळें करता तें दुसऱ्यांक दाखोवपाक. म्हणटच आमी हो हुस्को दाखोवंक जाय जाणट्या पळय भायरा हुंया फोन करून खबर घेवपा जाता, खबर विजीट करूं येता. हे भाशेन जाणट्यांक डिग्निटी म्हणटा ती तांकां दिसूंक जाय. कोण तरी आसा म्हज्या सांगाताक, कोणूय म्हाका तर पळयता हें वातावरण हेजे भितर आसा जाय तो आशिर्वाद तुमचेर पडटलो. म्हणटच मागुया कृपा आमकां मोगाच्या बाबणदो घालती काय. पिडे आसतना सोबें खरीच भाशेन आमी हुस्को दाखोवं आनी हे भाशेन हुस्को दाखयतल्यार आमी आवय बापायनी आमच्या जाणट्याचो परामर्श करून ह्या भुरग्यांक बरी देख दिवंक जाय. वय जाणटेले म्हणटच परामर्श करूंक आनी कांय बरें बागेंत पाल उचल्या वाचपान म्हणटा खोटी देख दिवं नाकात. तूं तो तुगे माय पाय त्रास करना भुरगीं चोयताय. मागीर तूं जाणटें जाता तेन्ना तूं आवडे नाका तुगे भुरगीं तुका चोयता म्हूण. हांव भुरग्यांक खोटी देख दिता आनी ती भुरग्यांक खोटी देख घेता आनी तुकाच माल पडटा. म्हणटच भुरग्यांक हें बरें उदाहरण दिवचें, ही जाणट्यांची सेवा करून हे भाशेन दुसऱ्यांक मनान लेखूंक. हाका म्हणटा द ह्युमन टच. ह्युमन टच जेजून कोडकाराक हात लायलो ताका बरें दिसलें आसतलें. मेंटली ही वॉज हिल्ड. कोण तरी आहा म्हजो परामर्श करता जेन्ना दुसऱ्यांक खबर घेता सेवा करता आदारता. इट्स कॉल्ड द ह्युमन टच. दॅट पर्सन इज मेंटली हील्ड दो इज नॉट हील्ड फिजिकली. कश्टता करो पूण मनांत तें गरजेचें. मेंटली तूं तो सारको डावन पडलो बेगीन काबारता पिडा आहल्या देखून. पूण मेंटली तोकलेन तूं सारको गोड आसा बावाळतान गोडे आसा पिडा आहल्यार देखून तूं आनी वर्सां काडूंक पावता. म्हणटच हें तें परामर्श दाखोवया द ह्युमन टच. मनशाळ हात
ह्या पिडेस्तां सभेन दाखोवंक वावरुया. आनी आज कितें भाशेन प्रेस्तायेचो आयतार भलायकीक असो दिल्लो आयतार भलायकी सांबाळुया. जायत पाटी दुडवांचे आशेक लागून काम करीत रावप सारकें ना. आनी कोणाकलो म्हणटालो मॅन इज अ फूल हू स्पेंड his health to gain wealth, and in return he spends his wealth to gain health. मनीस पिसाट पूण दुडू एकठांय करचे पासत भलायकी पिडार करीत रावता आनी उपरांत पिडा जाली उपरांत जीच जोड तिणें जोडल्या तीच भलायकी बिगडली परतून मेळूंक पयशे म्हणटा. म्हणटा दुडवांची आशेक लागून ओवर कांपताय म्हणटाय तें सारकें ना. थावो ते परीन एज जाली सोडूंक जाय. आनी हे भुरग्यांनी सांगूंक जाय बाय मामी पुरो डॅडी पुरो आतां आम काम कोताय तूं मरा हें गरजेचें ना. थोड्या भुरग्यांक पडूंक ना. ती भायर झाड येताय तांकां वचकोताय तें पडना. आम पयशे आनी बेकार भोंवपाची संवय ना. म्हणून हे भुरग्यांनी आवय बाय सगळें वचको दाखोवंक जाय. आनी आवय बापायनूय तुमी फावो ते भाशेन वावर करूंक जाय. कुटुंबांतूय एक वावराचें मोल आसल्यार बरें एक भलायकी उरता. माय म्हणटा आयदोण धुयीत रावता ओरोस बाराय म्हणे. तीच आयदोणां कडेन पुतान धुयलीं घोवान देखून धुयलीं जाल्यार भलायकी उरता न्हय. तूं ओरोस वर्सा बाराय म्हयने उदकांत हांबड्याता माय भलायकी उरतली. मागीर देवाक शिणूंक फावना. सायबा हें कितें केलां तूं हें केलां म्हणून भुरग्यांक वावराचें मोल घालून वावर वांटल्यार तुजी भलायकी बरी आनी तुकाय तुजे जाणटे पिरायेर कितें तर रांदून शिजोवपाक बऱ्या पडटलें. म्हणटच एकामेका आदार दिवया. भलायकी आसा सांबाळुया. देवाक आर्गां दिवया. जाल्यार वावरान हात बोळ घालून एकामेकाची भलायकी सांबाळूंक वावरया. तर हेंच करूंक तो दिव आमकां कृपा दिवं. उबी रावया आनी वेळार आमचीच भावार्थ स्वता सगळीं बाराबर उचारुया. सत मानता देवा सोर्गदा देवा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ता जाच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी संभवलो. आंकवार मरयताय जल्मलो. पंच काल ताणें कोस असले ताका उत्साह जुळ्ळो. तो मेलो आनी ताका निखपिलो. तो मेल्ल्या मतें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर्गदा देवाच्या उजव्यान बसला. तुवें तां जिव्यांतली मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार थोडे आमचो गरजो बापा मुखार कालतिकायेन बाळतान घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पिडेस्तां सभें आपलो गोवडीक हुस्को आनी वावर करतना पिडेस्तांच्या मनाक फावो तें मोत दिवंक वावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी नागरिकांचे भलायकेक उदीक मोत दिवंक फावो ते उपाय घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. तरेकवार पिडा सोंसतात ती एकसूरपण कोश आनी निराशपण भोगतात. तर आमी तांचे कोश लोबू करूंक तांच्या एकसूरपणान तांकां सांगात दिवंक आनी सगल्या पिडेवंतांक जेजूची पेकोणी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कोविड-19 पिडेक लागून जायतीं जाणां पिडेंत आसात. तांकां सगल्यांक जेजूची पेकोवणी आनी आम्हा समेस्तांक ही पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हूण आनी ही पिडा बेगीन नपयत कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. मगडोवपा कालतेन केल्ली मागणी दळेन आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बसया.
서단 거룩샤니 거룩 아사 제주 tu és de la purgatorio asa Jesu tu és de la purgatorio. म्हज्या बाबणें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर्पदा देवपाक मानता आसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आखे भोवीत सभेच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा हे भेटवणे वरवीं आमची काळजां नितोर निर्मळ जावं, आमची जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घोटाय मेळूं. हे परी सोरीचें इनाम आमी जोडूंक पावूं हें मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं, तुमचे सवय आसूं आमची काळजां बारुया. आमी न्ही सर्वेस्परा थंय बात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासणाचे देवा सर्व कड्यां सरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवा मेळताय जोल्म घेतलो. पुरसाचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवतां बराबर आनी सोरींच्या सर दरबारां सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dobaraco sorrispo tu Sorganiza sarbonia tuja wojwowa Usolido gajojo Sorrispo radzina wieta takajo Usolido gajojo बापा करोस तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसून वेच्यान दुंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी गायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण ताणें काल्स घेतली तिका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासणेक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्या तुमची पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या गुडासा करात. भावार्थाचो गोट परगटोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता, तुझे पुनर्जीवन आमी परगटा, तुझ्या येण्यात आमी येता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणेन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेर जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुणी बाप्पा आनी सगळी यादनिकी वर्गा बारबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे शागोती मेल्ल्या समेस्ता तुजें परजळीत तुमकां मोळ पडोवंक पाव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरिया देवाची माई सांगाती, तिजो पती बायगून जय, बायगून धर्मता, बायगून जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तशें आतां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना देवान आमकां बरी भलायकी दिल्या पासत देवाक दिनवासुया आनी कितें भाशेन आमी पिड्याचो सगळें हुस्को दाखोवंक ताचो परामर्श करूंक आमकां सेवेचें मन घालती काय मागुया आनी सगळीं बाराबर जेजून शिकयलें मागणें म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दोयाक जिवितान सोबत काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आमच्या सोडबडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें धरून तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण ज्या पवित्रवेच्या बाळार्थय दिश घाल तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी रातभर चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली Jesu moja kirkon mozotmo moja zalyar tajibi tuzetli turi tuje karisma watole maka toso sudun wozunaka Moja hotmeacă Jesus, moce cantut, sorga belea unia, e Jesus e, tu ca și-n răuta, tu cea și-va, cosloți maca ciuna, गरिबाचे तुवें बिराड घेतले दुर्बलांचेर जेजू भितर सोलोय तुजे सुगून तुजी उमीद वेस्ताय युने जेजू गरीब काळजांत मोच्या
प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा सुरगीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेले ओतमे तुवें दादोशी केल्याय आमचो गरो जीव सांबाळटा तें पोसण आमी सदांकाल आशेवंक निर्मी हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मातशें बसुया येता त्या बुधवाराक जावन सोत्रावीर प्राचीत काळांत आमी थंय सरता म्हणल्यार येता त्या बुधार गोबराचो बुधार एश वेनिस्डे आनी त्या दिसा क्रिस्त भाशेन खास मिसां हे परी आसतलीं आनी वाडे वाडे मांडवले आसात पयलें मीस सकाळीं 6 वाजता ह्या मिसांत सोगलीं पेडां लांगोटें सोनवाडो गुन्यांव वाडो वांटो घेता दुसरें मीस 7:15 7:15 कालवाडो लासेट वडो नवांगुडी तिसरें मीस 8:30 वाजता चाडवाडो रेप्रवाडो राजवाडो आनी फातोडे कपलां मीस 7 वाजता चोत्राय दवरची पयलो कुमन्यांव घेतल्या भुरग्यांच्या आवय बापायक जमात 21 फेब्रुवारीचे 2021 येता त्या आयताराक आमचे इगोजेन सांजे 4:30 वाजता देव संदेशकारांनी हाजीर जावंक मागता फ्री मेडिकल आय चॅकअप कॅम्प ऑन सॅटर्डे 20th February 2021 from 10 a.m. to 5 p.m. at MLA's office वार्का गोरस्ताणी हाचो फायदो घेवचो फुडल्या आयताराक आनीक चोत्राय दवरची फुडल्या आयताराक भावार्थाची यात्रा पूण ह्या वर्सा कोविड-19 हाका लागून फकत ते एक जाणां हे फिरगोजींतलीं वेतली आमकांय हे भावार्थाचे यात्रेंत वांटो घेवंक आसा आमी सगळीं ही यात्रा इगोजेंत येवन करुया घडटा जाल्यार फुडल्या आयताराक आमी सगळीं मिसाक येताना घरांतावन चलून येवया आनी घरा परत चलून वचुया आमी मोटरां घेवन येतात म्हणटकीर हो एक संदी मेळटा हे भावार्थाचे यात्रेंत आमकां वांटो घेवंक म्हणून चलून मिसाक येवचें आनी घराय चलून वचें हे भाशेन भावार्थाचे यात्रेंत वांटो घेवंक आमकां भावार्थ वाडोवन दिवं दैवीक जेवण हें पुस्तक आयिल्लें आसा मोल ₹150 फकत 25 कॉपीज आसात गरज ताणें ऑफिसांत येवन व्हरच्यो उबी रावया सर्वेस्पो तुमचे सभे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर्पदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून येयात कितें शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार 바보인 것이 저모 해타이 바바빠져 해가 재난 곳은 구샤자운 외다 지수 사시디야 조이가라는 소리야 Jesus 사시디야 조이가라는 소리야